पाठ 2 जळारांक लागून. जळारां चाबची न्हय म्हूण एक मनीस हातपाय हालयत चलता. जो मेरेन हातपाय हालतात तो मेरेन म्हाका कोण खायना. हें हालपाचें थारलें की तीं म्हाका फोडूंक लागतात. आनीक कोण? जळारां. पळय पळय मातसो हात थारलो. बसलीं हातार. हाता वयली जळार मारता. पडलीं. पळयलें? अशी फटयतात म्हाका. तेच खातीर हांव हातपाय हालयत रावतां. तांकां बसूंकूच दिना. सादी चपाती खातलो जाल्यार लेगीत हालयत हालयत खावची पडटा. नाजाल्यार तीं येवन चपातेचेर बसतात. घरांत जळारां त्रास दितात म्हूण मातसो भायर सरलो जाल्यार हीं म्हजी फाट सोडिनात. कितें? फॅन लावं? लायलो रे सायबा. सामको फास्ट लावन पळयलो. अशी तकली गुंवडायता तसलो टेबल फॅन लायलो. तीं फॅनाक आयकतात. ताणें तकली ते वटेन गुंवडायली की हे वटेन म्हज्या रगताचो एक घोंट घेवन कडेन सरतात. परतून फॅन ते वटेन घुंवलो की परत येतात. वयलो फॅन? आरे सकयल्या फॅनाक आयकनात तीं. वयल्याक खंय आयकतलीं? तो आसता पाश्टाक आनी हांव न्हिदतां जमनीर. कसली उजवात? हां, जळारांची उजवात. तें गिरगिरें मूं? तेंय लावन पळयलें. उजवात हातांत घेवन लेगीत भोंवलो थोडे दीस. पूण कितें सांगतलो? ते उजवातेचेरूच येवन जळारां बसपाक लागलीं. जळारांक धांवडायता. हें हातपाय हालोवपाचें काम जागेपणान करूं येता. रातचो न्हिदिल्लो आसतना कितें करतलो? कितें? माथ्या वयल्यान कामरून घेवं? तें तुवें सांगूंक जाय. आरे, मच्छरदाणी लेगीत लावन पळयली. कांय फायदो ना. ती आदींच पोंदां वचून रावता. गर्मे दिसांनी कामरून घेतल्यार गरम जायना? कितलो वेळ म्हूण घुसपट मारून न्हिदतलो? घुसमटून जीव वचत म्हूण भंय. चादरींतल्यान मातसो हात वा पांय भायर सरता काय पळयत आसतात तीं. सगळीं वांगडाच घुरी घालतात. पंप घालून बांयचें उदक वयर काडिनात तशें सूय मारून इतलें रगत ओडून काडटात. पोल्यार जळार बसता. पळय आं, पळय आं. पोल्यार बसली. पोल्यार थापट मारता. मेली न्हय? हात दाखोवन. हय. ही पळय केद्दी मोटी. कितलें रगत पळय. रडकुरो. सगळें म्हजेंच रगत हें. अशें फुकट वता रगत म्हजें. हीं इतलीं जळारां खंयच्यान येता तें कळना. गोरवां लेगीत पोंसून पळयलीं. कित्याक म्हणजे? एका इश्टान सांगलें मरे म्हाका, गोरवां पोसल्यार जळारां जायनात म्हणून. हांवें आयकलें ताचें. कितें जालें? तेन्ना सावन तांची लोकसंख्या वाडत गेली. गोरवांची न्हय रे, जळारांची. दारांत दुकरां आसल्यार सगळीं जळारां त्या दुकराचेर बसतात खंय, अशें म्हणून कळलें. तेन्ना एक मोटेशें दुकर हाडून दारांत बांदलें. कितें जालें जाणा? हांव ना तेन्ना तीं जळारां त्या दुकराचेर बसूंक लागलीं. हांव आयलों म्हणटकच ताका सोडून म्हजे फाटीक लागलीं. हो ताणें पयर म्हाका सांगलें. सगळीं जळारां झाडांनी लिपतात आनी आमोरी जातकच घरांत भितर सरतात म्हणून. सगळीं झाडां मारून उडय म्हणून सांगलें ताणें म्हाका. रडवो जावन
हांवें म्हज्या पोरसांतलीं सगळीं झाडां कातरून उडयलीं. हें तुवें सांगूंक नासलें. आतां नेगार वचूंक नाका. आतां तीं झाडांनी लिपूंक मेळना म्हूण म्हज्या घरांतूच लिपतात. मलेरिया एकदां आनी दोनदां 3 खेपो जालो. 3 खेपो. वाचलो तो व्हडलो. दर म्हयन्यान 1 तारखेर आमगेर एक सोयरो येतालो. ताका 2 फावटीं मलेरिया जालो. आतां तो येवचोच बंद जालो. मरूंक ना रे सायबा. 2 फावटीं वाटावलो. 3रे फावट मरत म्हूण तो येना. तो कितें सांगता रे? तुमच्या थंय जळारांत नात. हेट, जळारां ना असो गांव आसूं येता? चेट, खऱ्यांनीच ना? अब्बा, पूण कशें रे? तुवें कितें केलें तें तरी सांग मरे आमकां. आमच्या घरा भोंवतणी कितें आसा म्हणजे? जायतें सामान आसा? सांठवल्लें उदक आसा? उदकाचें एक कोंड आसा. त्या उदकाचें म्हाका कित्याक पडलां? हांव न्हिदतां भितर. तातूंत जळारां तांतयां घालतात? खरें कितें रे? लातांनी कट्ट्यांनी उदक उरल्यार लेगीत जळारां जातात? हें हांव नकळ आसलो. फाटल्या दारां कट्ट्यो, लातां, फुटलेले बुडकुले, बाटल्यो बी खूब उडयल्ल्यो आसात. हय, तातूंत उदक आसा. म्हणटकच ह्या सगळ्यांनी जळारां जल्माक येता? आरे म्हज्या बाबा, तरी म्हणटा फाटल्या दारां इतलीं जळारां खंयचीं येतात? कितें म्हणटा? वाज? फुलांचे? हय आसात. घरान भितर लेगीत आसात. जायते आसात. मनी प्लांट लेगीत आसात. पयशांचें झाड बाटलेंत घालून वयर लांबयलां. हय तर, तातूंत उदक भरून दवरचेंच पडटा. तें उदक काडून दुसरें घालता काय म्हणटा? तें आनी उदक कोण काडटा? एकदां घालें तें आसा थंय. कितें? तातूंतूय जळारां जातात? घरान भितर लेगीत? आवयस, आनी हांव म्हणटां तीं भायर सावन येतात म्हूण. तीं घरांतूच तयार जातात तर. हांडीर आसा चेडो आनी सोदता सगलो वाडो म्हणटात तसलें जालें मरे हें. हय तर, आतांच वचून सगळें उदक भायर उडयतां. भायल्यो त्यो कट्ट्यो बिट्ट्यो सगळ्यो उज्याक घालतां. तें उदकाचें कोंड मूं माती घालून पुरोन उडयतां. मागीर पळयतां खंय तांतयां घालतात तीं जळारां. मारली शेणी व्हरून. हय वय, मागीर म्हाका जळारांचो त्रास जावचो ना. आमी अशे नाचत नाचत भोंवचें पडचें ना आनी मलेरिया लेगीत जावचो ना. नाचत वता. बरोवपी भरत नायक. बरोवप्याची वळख. भरत नायक, जल्म गांव गोवा वेल्हा. नामनेचे कवी आनी नाटककार. तेच वांगडा एक बरे नट आनी दिग्दर्शक म्हणून कोंकणी रंगमाचयेचेर वावुरले. बॉबी न्हिदता तेन्ना, चपला हार, 3रे माळयेर बस, काशी पोंदा, युगानत हे सारकीं नाटकुलीं आनी नाटकां तांणी कोंकणी रंगमाचयेक दिलीं. उतरांचे अर्थ पयलें पाश्ट, घराच्या पांख्याची तेंगशी. दुसरें मच्छरदाणी, जळारां भितर येवची न्हय म्हणून लायिल्ली जाळी. 3रें आमोरी म्हणल्यार सांज. 4थें कोंड, एकाच जाग्यार उदक सांठोवन उरिल्ली सुवात. वाक्प्रचार पयलो, घुरी घालप, झळप घालप, हाल्लो घालप. दुसरें नेगार वचप म्हणल्यार
पालो ना दिवप.